नमस्कार सर. नमस्कार. सर सद्याक कितें चल्लां की आतां जे आमगेले ट्रेडिशनल कितें आसा किंवा ज्यो आमच्यो परंपरा आसा त्यो सातत्यान आतां इतले आमी मॉडिफाय करपाक लागला. खरें म्हटल्यार त्यो कांय प्रमाणान नैसर्गीक रित्या पळयलें जाल्यार त्यो एक निसर्ग हो बदलतो किंवा धांवतो एक प्रवाह कसो आनी त्या नुसार ते कांय प्रमाणान बदलता. सारकें सारकें. पूण बरेचशे जाण आसा ते मुद्दम करून मॉडिफाय करपाक वयता आनी बऱ्योचश्यो गजाली इल्ल्यो मॉडिफाय जावपाक लागला. हे मॉडिफाय जावप हे कितले प्रमाणे योग्य अशें तुमकां दिसता सर? खंय म्हळ्यार पारंपारीक पळय म्हणटात न्ही ते पारंपारीक म्हळ्यार परंपरेन चलत आयिल्लें पूण तातूंत नवी भर पडटा आनी तेंय पारंपारीक जाता मागीर. पूण काळामानाक धरून कांय गजाली आमी बदलतात, मॉडिफाय येतात, आर्विल्ल्यो आधुनीक जातात तें मान्य करया. पूण गरज नासतना आमी मॉडर्न म्हूण दाखोवपा खातीर आमी आर्विल्ले काळांतले म्हूण दाखोवपा खातीर जो बदल करता तो बदल सारको न्हय अशें म्हाका दिसता. कारण तो मुद्दाम करतात. सहज जो जाता न्ही आनी गरजेक पळय पडटा तो बरो आसा. आतां देखीक धरुया अशें मांडाचें एक हें आसा, नमन आसा धरुया वा झाडो आसा, हे प्रकार परंपरेन चलत आयल्यात. ते आमी मॉडिफाय करून तातूंत भितर जर आमची नमन म्हणून जर वेगळी घालें जाल्यार तें सारकें न्ही, गरज ना. कारण त्या नमना एक परंपरा आसा आनी तातूंत भास, साहित्य आनी संस्कृती जाय ह्या नदरेंतल्यान तें जें पळय लिखाण आसा वा कोणी म्हणलां पयलीं, कोणी म्हणलें कोण तरी म्हणलां आनी मागीर बाकीच्यांनी म्हणलां अशें जें आसा न्ही तें खरोखर इतलें साहित्यीक आसा, इतलें श्रेश्ठ आसा, उतरावळ ताजी इतली जबरदस्त आसा की तें आमी मॉडिफाय करपाची गरज ना. पूण मॉडिफाय आमी जेन्ना पळय म्हणटात न्ही बदल, हो बदल आतां इतलो जबरदस्त जाला की म्हाका तर दिसता म्हळ्यार हांव मातशी एक्स्ट्रीम वचून उलयतां की आमचो शिगमो जो आसा तो इत्रुजाच मेळ कसो दिसपाक लागला. इन द सेन्स म्हणटा हांव खंयच्या अर्थान म्हणटा हांव की जे माथ्याक पळय टोपी घालतात आनी टोपयेचेर जी पळय फुलां रेवाडटात न्ही, आमी पयलीं आबोली फुलयताले बायलो आनी आबोलेची सोर पळय आसा ते घालताले वा आबोलेच्या फुलांचो चडांत चड वापर करताले. आज ते नकली आबोली वा नकली फुलां चकचकीत अशीं आनीक तें पळोवपाक खूब भयानक दिसता. आमची पगडी नाल्यार पागोटी म्हणटाले वा इरमाल म्हणटाले, तुवालो म्हणटाले अशें पळय. आनी पगडी खरें म्हळ्यार पगडी दक्षिणेकडे लोकांची ती कमी जाला. आनी पगडीचेर पयलीं तुरू जो आसता न्ही अतिशय म्हत्वाचो, जे खेळगडे आसात आनी आमी कितें म्हणटाले की बरयतात सुद्दां आमी खेळगडो आज श्रिंगारून देव कसो जालो म्हणून, देवाचें रूप तांणी घेतलां. म्हणजे आमचो श्रिंगार धरून, भेस धरून सगळो जो बदल जाला तो म्हाका अजिबात मान्य ना, तो चुकीचो आसा. कारण पयलींचे लोक पुली नासताले, धवो शर्ट घालताले, धवेच कपडे आसताले, अलंकार घरांतले आसता तितले घालताले, घुंगरां बांदताले, चाळ बांदताले पांयांक आनीक तोणी हातांत घेतली की तो खेळगडो कसो दिसतालो. आज तो दिसना. तो एक तरी चेड्डी मोडवी चेड्डी घालता आनी वयता, नाजाल्यार कितें तरी खुमीस कितें घालता. आनी ताज्या परस भयानक म्हळ्यार कांय लोक आतां हो शिगमो स्पॉन्सर करतात. ते कोण आसा ते हांव म्हणना, मागीर ते राजकारणी आसता अशें ना, ते खेळांतले आसता, बाकीच्या कंपनीचे आसता, ते तांकां टी शर्ट दितात आनी ते टी शर्टाचेर फाटल्यान अमको मेळ बिळून बरयतात. तें डेडली अगेन्स्ट हांव ताजेर. तें सारकें न्ही. तें मॉडिफिकेशन पळय आसा तें सारकें न्हय अशें म्हाका दिसता. सध्या कितें जालां बदलत्या काळानुसार म्हणटा तशें आतां आबोलेचीं फुलां आतां खुबशीं कमी जालां. कारण पयलीं घरा फाटल्यान भरपूर फुलां उरताले, पूण त्या जाग्याचेर कांय प्रमाणान एक कागदाच्यो फुलां फांत्यो अश्यो करून ते लायताले. पूण आतां कांय कडेन पळयलें जाल्यार प्लास्टिकाची येवपाक लागला. हांव तेच म्हणटा कलर पळय प्लास्टीक चकचकता तें बरें दिसता म्हणून तें आबोलीच्या फुलां सारकी नॅचरल दिसपा सारकी अशीं बाजारांत मेळटात. तूं म्हणटा तशीं कागदाचीं मेळटात, तीं घालपा येतात. कारण खूब वेळा आमकां आबोली जेन्ना मेळनात पळय न्ही, आबोली मेळना म्हळ्यार कितें आमी जी लायनात किंवा फुलयनात ते कश्टात कोण घेवपाक तयार ना. फुलना अशें न्ही, फुलता आबोली. पूण ती जेन्ना ना जाता पळय तेन्ना तसल्याच प्रकारचे कागदाची हरकत ना. पूण त्या प्लॅस्टिकाचें तूं पळय म्हणटा न्ही तें खूब भयानक दिसता. आनीक तें टोपये भोंवतणी तशें रेवाडलें मागीर गुठलेलें तें कितें तरी विचित्र दिसता. पूण तुका त्या पयलींची ढोल जे वाजली उपरांत मेळ येतना एक पळय भारदस्त बंडो आशिल्लो त्या ढोलाक आज ते बडयता अशें दिसता. मागीर ते पत्र्याची पळय हें आसता
सगळे तुगेली वाद्यां ती वाद्यां आमी कशी परते हाडटले आमच्यानी जो कोटमी करून तशे तरेची चामडी करून लावपा येता कितें हाजोय विचार जावपाची गरज आसा पूण त्या वाद्यांचो आवाज तो शिगमो जायना. दुसरे खेळ जे आसात न्ही ते खेळ आतां लागीं लागीं बऱ्याचशा भुरग्यांक कळना. अंदू आयिल्ले हांव मेळ पळयले एक तरी चौरंग म्हणली मातशी वा आरत म्हणली आनी मोकळें. तोणयाचो खेळ हो आमचो नंबर 1 खेळ. म्हळ्यार सुरवात चौरंग आनी तोणया मेळ हे आमचे जोडून. विशेशता आमचो ह्या वटेन समाज आसा जांकां आमी आदिवासी समाज म्हणटात तातूंत भितर तोणया मेळ अतिशय म्हत्वाचो. तोणयाचे इतले प्रकार आसात आनी गाणी आसात ती आज म्हणपा येतात. तातूंत जाल्यार तुमच्यांनी नवी परंपरे धरून गाणी घालपाकय येतात ताका आक्षेप ना. पूण तूं एकदम नवी जर गितां रचतलो म्हणल्यार जाली गरज ना म्हणटा. आमचे कडेन भरपूर गितां आसात तर तें जावपाची गरज आसा. तोणया मेळाचे प्रकार पळय आसात ते आनी तोणया मेळ हो आमचो खेळटा आसतना अक्षरशा म्हळ्यार थरकाप आंगार येता अशे तरेन खेळटाले पयलीं आमी पळयल्यात. कोमरपंत संघाचेर खेळटालेच पयलीं तांचेय प्रमाण कमी जाला पूण वेळीप गांवकार समाजा मदीं तो तोणया मेळ जो आशिल्लो तो जबरदस्त आशिल्लो आनी आवडटालो. आनी ताका एक ताळ आसा आनी वेगवेगळ्या प्रकारचो ताळ आसा. समजा शिंगोल मतिगोल म्हणटा आसतना तो ताळ वेगळो आसा वा तुगेले आबोली फुल्ला बाई कडेन सुंदरे न्हांवताले ताका वेगळो ताळ आसा. ताळ वेगळे आसात. वा चानये परा तुका तिनूय पाटी रावणान शिंच्या जाल्यार जखई वाटी हाका प्रकार आसा हे वेगवेगळे. तर ते परती म्हाका दिसता उजार जावपाची गरज आसा. सद्याक जर बारीक जर विचार पळयलो हय. जाल्यार कितें आसा एक म्हणणें आसा की मनशा कडेन खंय जी गजाल ना हय. तेजी खंय मनशाक चड आवड हम्म. आनीक जी गजाल आसा तेजी खंय मनशाक किंमत ना. बरोबर म्हणजे आतां ह्या समाजा कडेन जे वेळीप गांवकार कम्युनिटी आसा ताचे कडेन इतले बरें सामकें पावरफूल कितें आसा हय, हय. आनी तरी पूण ते ह्या गजाली कडेन दुर्लक्ष करता अशें दिसता. कित्याक लागून तांकां किंमत खबर ना अशें दिसता काय नव्या भुरग्यांनी ताची किंमत जाणून घेवना कितें तुमकां कितें दिसता? एक दोन आसा म्हळ्यार कितें एक हांवें भाशे संदर्भात सुद्दां पळय म्हणटा आमी भाशा शैली स्टायल कोंकणी भितर सुद्दां वेगवेगळ्या तरांची शैली आसात. भायर तूं गेले जाल्यार आमी नकली जरी उलयली हो काणकोणकार म्हणून कळटा कळपाक जाय तो. साश्टीकार म्हणून कळटा कुंकळकार म्हणून कळटा. आतां कुंकळीचे पळय देसाय बिसाय उलयता ते क्रिश्चनांनी तांची वेगळी कांय दिसना कारण ते परंपरेन. बार्देसचे उलयता ते वेगळे आसतले वास्कोचे उलयता ते वेगळे आसतले. म्हापशे उलयतात वा बाकीचे मडगांव उलयतात ते वेगळे आसतले. पणजी उलयतात ते वेगळे आसतले. ह्यो शैली म्हणटा हांव. त्यो शैली सांबाळून आमी हें करपा जाय. पूण जालें अशें की वेळीप गांवकार समाजा मदीं वेगळी भाशा किंवा वेगळे पद्दतीन वागपाचें एक कारण म्हाका दिसता अशें की तांकां लोक चाळोवपा लागले की ही भास जी आसा ती हेंगाडी भास काणकोणची भास वा वेळीप गांवकार उलयता ती हेंगाडी भास. पूण हांगच्यान तुका शब्द म्हाका आज जर विचारले न्ही आज म्हाका दिसता की ते योग्य अशें म्हणून. आतां आमी व्हलकडेश म्हणटात. व्हलकडेश म्हणटा वेली कडेन तें. आतां वेली कडेन म्हणलें कितें शुद्ध दिसता आनी व्हलकडे म्हणलें की अशुद्ध दिसता अशें ना. पंजाबचो मनीस वा बेंगाल मनीस तो परबीन म्हणटा. तो परबीन कित्याक म्हणटा ताका प्रवीण म्हणपा येना म्हूण तो परबीन म्हणटा. म्हण ताणें परबीन म्हणल्यार आमी सारकें म्हणटात आनी तो प्रविणाच्या जाग्यार परबीन म्हणटा. आनी आमी जर परबीन म्हणलें आमी हांसतात. तशें लोक हांसपा लागले भाशेक ताका लागून ताणें ती भाशा थोडीशी सोडली. आनी त्या गितां मदीं बी ते शब्द पळय आसात न्ही आतां हालीं पयर हांवें गाणें आयकलें थंड सावळ माडाची नितळ पाणी झरीचें म्हणून. म्हजे भुरगेपणांत हांवें जें गाणें आयकलां तातूंत सांड सावळ माडाची नितळ पाणी झरीचें अशें. सांड म्हळ्यार थंडीच तें पूण तें आतां शुद्ध करता. शुद्ध फोकलोर जो आसा शुद्ध करपाक पळय कोण वता न्ही तो ताजे अन्याय करता. शुद्ध फोकलोर हो तोच आसपा जाय. आनी ताका लागून ते थोडे कितें करपाक लागले आपल्या हांसता म्हणटकीर आतां पयलींचें उतर पळय आशिल्लें तुका हांवें परबीन सांगलें तशेंच आमचे कडेन लाकूडाच्या जाग्यार लय येता नय येता. पूण लाकडाच्या जाग्यार नाकूड अशें आयलें आनी लाडू जाग्यार लाडू बिडू अशें आयलें. ताचें कारण कितें तो प्रकार उलोवपाचो तें भाशा शास्त्र तें. पूण तें तूं चुकीचें न्ही तें. तांकां न म्हणपा येना वा ल म्हणपा येना अशें न्ही त्या जाग्यार तो येता. ह्या अशा भाशेंतल्यान पयलींच्या शब्दांतल्यान कितें खरेंच आयज फायदो आसा काय कितें? भाशा इतिहास जर पळयलो भाशा संस्कृती पळयली हातूंतल्यान ताजें म्हत्व कितें आसा? ना सामकी ताजें म्हत्व सुटल्या खातीर तुका मराठी लोकवेदाचो साहित्यीक मोठो अभ्यासक
राज ढेरे म्हणून रामचंद्र चिंतामण ढेरे तो कितें म्हणटा जाणा की महाराष्ट्राचें शिमगा पळय म्हणटा न्ही तो चुकीचो शब्द म्हणून गोंयांत शिगमो म्हणटा ती बरोबर म्हणून कारण तो म्हणजे कितें सुग्रीष्मक हाजे वयल्यान तो शिगमो असो आयला शिगमो तूं ताका शिगमो बी म्हणटा तुमच्या भागांत शिगमो म्हणटाले शिगमो म्हणटा पूण शिमग्या परस तो म्हणटा शिगमो हे उतर सारकें म्हळ्यार मूळ उतर म्हणून आनी ताजे वयल्यान मागीर तें शिमगा जाली म्हणून म्हणजे अशे तरेन मुळावण आमची भाशा आसा आनी ते म्हळ्यार कितले लोक बुजोवन आसतले ते पुराण ताणें आयकले पयलीं काय हांगे आयकून ताणें पुराण रचलें हो प्रश्न पडटा इतले ह्या पुरातन आसता आनी तांकां सात समुद्र खबर आशिल्ले तांकां पुरा म्हळ्यार कितें धर्तर म्हणजे मेर्चखंड म्हणटात तो पाताळखंड आनीक स्वर्ग हें तांकां सगळें खबर आशिल्लें त्या लोकांक. म्हणजे तशें जर बारीक विचार केलो जाल्यार जे आमच्या जाणट्यांक खबर आशिल्ल्यो गजाली बरोबर तेंच्यांनी जे पळय स्वताक अनुभव घेतिल्ल्यो गजाल्यो त्यो आयज आमी जाणून सुद्दां घेवना बरोबर अशें म्हणचें पडलें काय कितें? बरोबर सामकें कित्या खातीर आमचे विनायक बाब खेडेकर तांणी म्हणलेशें की कांय गजाली आमच्यो ज्यो आसा जाणट्यांनी त्यो पोथी पुराणां आयकून घेतल्यो म्हळ्यार कशें त्या वेळार देवळांनी जीं पोरणी देवळां आसा थंय पोथी चलताली पुराण चलताली रामायण महाभारताचें वाचन चलतालें प्रवचन आनी लोक शिकनाशिल्ले लोक सुद्दां आयकपाक वताले लोक तेन्ना आयकताले म्हणून काणकोणकार आमी बहुश्रुत म्हणटात म्हळ्यार खूब आयकुपी म्हणून बरे आयकुपी ते बरे आयकताले आनी ताचो वापर ते हांगा करताले म्हणून कांय गजाली ताणें थंयच्यान घेतल्यो पूण कांय गजाली तांकां जाणवाय आनी शाणवाय म्हणटी अशें बुद्दवंत काय पळय आशिल्ली बुद्दवंत म्हळ्यार तो बुद्धिमान आशिल्लो तो शिकपाक जाय ना बुद्दवंत ताजे मदीं नेचर जाका आमी जिनियस म्हणटा पळय प्रज्ञावंत तो प्रज्ञावंत आशिल्ले ते तशें जाणटे आनी म्हणून तांचे कडच्यान एक वाटें उतर येतालीं आनी ते पयलींचे तुगेले आणे उलयताले म्हळ्यार काणयांनी आनी उखाण्यांनी उलयताले कोड्यांनी उलयताले पळय ते देव जसो पळय कोड्यांनी उलयता तशें ते कोड्यांनी उलयताले म्हणजे तांचे कडेन आशिल्लें आज त्या भाशेचो उतरावळी सगळे जर वापर आमी साहित्याक केले जायत न्ही म्हाका दिसता आमचें साहित्य आनीक बरें जातलें म्हणजे साहित्या खातीर तरी आनी नवी हाजे खातीर ताची गरज आसा. सर सद्याक ही जी अशी परिस्थिती आसा आनीक खऱ्यांनीच जर आयज आमकां आमची ओरिजिनलिटी बरोबर कितें आसा ही जर जाणून घेवपाक जाय आनी सो ओरिजिनल कितें आसा तें शक्य तो सांबाळपाचो प्रयत्न जर करपाक जाय जाल्यार तुमकां दिसता की कितें करूंक जाय कशा पद्दतीन आयज आमी ते परत आसा तशें रिवायव करूंक शकता किंवा कांय जेन्ना मेळाक जेन्ना वयतात तुमी म्हटलें की थोडे प्लास्टीक लायता कांय थोडे जाण आनी कितें तरी पेंटा घालून मॉडिफाय जीन पॅन्ट्स घालून भितर सरपाक लागले आतां जाल्यार ही गजाल तांकां केन्ना मतीक येतली आनी केन्ना ते जाग्यार येतले आनी आमी नॉर्मली बाकीच्या लोकांनी कितें तरेन कशा पद्दतीन आनी कितें उपाय करूंक जाय अशें तुमकां दिसता? म्हाका दिसता आमी ओरिजिनलिटी पळय म्हणली ती आमची अस्मिता गोंयकार म्हणून आमची एक अस्मिताय आसा आमी ती भाशे मदीं आसात कोंकणी भाशे मदीं ती अस्मिताय आसा तशें आमची वेव्हारां म्हणटात पळय आमची उतर कितें की यो बस पयलींचे लोक म्हणटाले यो बस म्हणटाले बस म्हणपा पळय ती आमची संस्कृती ही आमचें कल्चर भारतीय संस्कृती आमचे मदीं आसाच पूण गोंयची म्हणून वेगळी कशी आतां तूं दक्षिणे कडेन गेल्ले न्ही दक्षिणे कडेन तांचे अजुनूय सकाळ फुडें उठप शेण काडप ज्या जाग्यार काडपाक जाय ती बाकी कडेन नाल्यार निवळ करप थंय रांगोळी घालप हांगा देवा धर्मा हाडपाची गरजूय ना किंवा घरा मुखार तुळस आसप तुळशीचें झाड लावप तांकां आरोग्य खबर आशिल्लें आपली संस्कृती संबंदान एक अभिमान आपली खाणा जेवणा संबंदान अभिमान आतां म्हाका सांग संस्कृती मदीं फक्त हें एकूच येना कपडे एकूच येना तें खाण जेवणूय येता आचार विचारूय येता धोतर न्हेसपाक वा शर्ट घालपाक एकदो शर्ट घालपाक पगडी बांदपाक कितें नुकसान जाता नुकसान कांय जाय न्ही आमी ते हिंदू म्हण दाखोवपाक शेणी वाडोवपाक जायच ना वा ते हिंदू म्हण दाखोवपा खातीर हें करपाक जायच ना पूण एक जसो बाकीचे सगळे वेवसाय एक युनिफॉर्म पळय उरता तसो शिगमो म्हणले उपरांत ताका एक युनिफॉर्म उरता म्हळ्यार एक तरेची उरता आनी मदींच कोण आयलो पॅन्ट घालून खेळपाक लागलो तें बरें दिसना पळोवपाकूय बरें दिसना आनीक तें हातूंत बसना आनी ते पयलींचे लोक कशे आशिल्ले की शिगम्याक गेले की ते पुराय शिगमो करून येवनूच मागीर नाचाले बी जाले मदीं शिगम्याक कोण वचनाशिल्लो वा खेळपाक वचनाशिल्लो म्हूण तें करचें अशें म्हणटा हांव इतल्या खातीर आनी आमच्यांनी करूं येता कित्या खातीर